मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता संदीप पिळगांवकार। सुरवेक हेडलायन्स। पोळेचो एक्सायज चेकपोस्ट स्वयंपूर्णच पूण वेगळ्या अर्थान। पळयात परत एक फावट गोवा 365 चो रिपोर्ट। म्हापशां एका चोरान फोडली 5 दुकानां, लासलो एका हॉटेलाचो काउंटर आनी उपरांत तर जावन थंयच न्हिदलो। बाजारात वाड्यात पुलीस गस्त, ट्रेडर्स असोसिएशनान केल्या मागणी। INS मुरगांव नौकेचे प्रतिकृतीचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी अनावरण। उक्तावणा वेळार जहाजाची जबरदस्त क्षमता हाडली उजवाडाक। भारताचे सागरी उदरगतीत गोंयचे महत्व केले अधोरेखित। आणि आता कोंकणी खबरो विस्तारान। हय, पोळेचो एक्सायज चेक पोस्ट स्वयंपूर्ण आसा पूण वेगळ्या अर्थान। कितें ना अशें ना, सगळें स्वयंपूर्ण पूण मोडिल्ले आनी कुशिल्ले अवस्थेंत। उदका पायप आसा पूण फुटला, चेकपोस्टाचे पाखे आसा पूण फुटला, पूण भिवपाची गरज ना। जेवण रांदल्या उपरांत तोप धुवपाक नाका। खेतीं माकडां तोप घेवन पळटात। नळ बंद देखून टँकरीचें उदक वापरतात। संडासाक न्हावपाक आनी पिवपाकूय। पळयात परत एक फावट गोवा 365 चो कॅमेरा दाखयता पोळेचो स्वयंपूर्ण चेकपोस्ट। एका सायडीन सध्या आमचे भारत जे सरकार आसा ते स्किल इंडिया, डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया अशा वेगवेगळ्या थराचेर काम करपाक लागला। पूण एका सायडीन सरकाराची सिस्टमूच जर पळयली जाल्यार इतली दैनंदिन अवस्थेन पावल्या। ही खरेंच सरकाराची सिस्टम काय कोण तरी खपट्यान रावपी किंवा एक गार्बेजीचे हड्डे अशें म्हणप आमकां सारकें योग्य ठरतलें। काय सरकार जे शेतकऱ्याक फॅसिलिटी दिता आणि सांगता की दुधाचो धंदो बिंदो कर म्हणून, आणि त्या वेळाचेर दुधाचो जेन्ना धंदो करपाक जेन्ना सरकार अनुदान दिता त्या वेळाचेर जे गायी आसता किंवा जेंका जे गोरवां म्हणटा त्या गोरवां बांदपा खातीर जे गोठे जे शेतकारी ते चकाचक करता ते गोठे तरी 7 वाट्यांनी बरे आसा, पूण ताज्याकूय सामकी बत्तर आणि दैनंदिन अवस्था म्हणजेच आमच्या काणकोण तालुक्यांतल्या पुलीस आणि एक्सायजाच्या ह्या पोळे हांगासर आशिल्ल्या क्वॉर्टर्साची जाला। हांगासरले वयले छप्पर तर सामके फुटोर पडपाक लागला, पावसाक कापेती घालून धापिल्ले। त्याच बरोबर भितर जर पळयले जाल्यार खिडक्यो आनी सगळे ओपन आशिल्ल्यान जेवण जरी रांदले ते जानवरां म्हणजे माकड येवन घेवन पळ मारता। हांगासर जे उदक येता तांकां हे जर उदकाची जर अवतिकाय पळयली जाल्यार ह्या उदकान भितर कितें आसा आनी उदकाची क्लियरिटी जर पळयले जाल्यार सामकीच भयानक परिस्थिती। हे पिले उपरांत ते बरे उरतले काय आशिल्ले ते पेशंट जातले हेजो कांयच नेम ना। अशा ह्या भयानक परिस्थितीन गव्हर्नमेंट सर्वंटांनी स्पेशल काणकोण तालुक्यांतल्या पुलिसेन आनी एक्सायज डिपार्टमेंटान कशा पद्दतीन बऱ्या रितीन ड्युटी करप आणि ते कशे हेल्दी रावप हो मोठो प्रश्न। ह्या विशयाचे संबंधीत जेन्ना आमी गेले त्या फावटी कांय म्हयन्या फावटी हो विशय जेन्ना जे संबंधीत अधिकारी आसा त्या अधिकाऱ्या कडेन उलयल्ले त्या वेळाचेर तांच्यांनी सांगिल्ले की पावस गेल्या उपरांत चवथ जाली की इमिजिएटली आमी हो विशय जाग्यार घालतले म्हणून। पूण आतां परिस्थिती अशी 9 वर्स लागपाचो वेळ आयलो तरी पूण हे आसा ती परिस्थिती तशीच आसा। उलट वयर घातिल्ले पावसाच्या वेळाचे कापेती आतां वाऱ्यान उडून गेल्या आणि सगळेच आतां उगडे जावन पडला। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू।
म्हापशा एका चोरान 5 दुकानां फोडलीं. त्या उपरांत एक हॉटेलाचो कावंटर लासलो आनी उपरांत कुरकुरीत जावन तो थंयच न्हिदलो. फांतोडेर कामगारांनी हॉटेल उगडलें तेन्ना तर जावन न्हिदिल्लो चोर सांपडलो. बिहारचो चंदन दास ह्या 18 वर्साच्या तरणाट्याक पुलिसांनी उखल्ला. बाजारात पुलीस गस्त वाडयात. CCTV कॅमेरा रिपेर करात. म्हापशा ट्रेडर्स असोसिएशनान मागला. आमी म्हापसा SDPO आहात पळय जिवा दळवी सर आनी म्हापसा पुलीस PI आहात तांकां मेळपाक गेल्ले आनी तांकां आमी एक निवेदन दिलां की ते रिसंट आतां एक 8 दिसां भितर म्हापसा मार्केटान 3 चोऱ्यो जाल्यो. 2-3 हॉटेलां फोडलीं तशेंच बारीक बारीक खूब चोऱ्यो जाल्यो. त्या खातीर आमी एक निवेदन दिलां की भितर की म्हापसा मार्केटान ते चोऱ्यो जाता पळय तेजेर कितें तरी नियंत्रण पुलिसांनी दिवचें. आमी 3-4 मागणी केल्या तेंचे कडेन. एक म्हणजे रातच्यो पेट्रोलिंग वाडोवपाचें सबंदीस एक पेट्रोलिंग आसचें पुलीस प्रेजन्स आसलो काय चोरयोचे इन्सिडंट्स कमी जातले. तशेंच दुसरी आमची मागणी आसली की फ्रायडे मार्केट आसा पळय त्या दिसा खूब पीक पॉकेटिंग जाता तशेंच चेन स्नॅचिंग जाता. त्या खातीर ते दिसा फ्रायडे मार्केटाक स्पेशल पेट्रोलिंग आसचें पुलिसाचें जेणे करून पुलिसाचें प्रेजन्स दिसलें काय ते चोर आसात ते चोरी करपाक वयचे ना. आनी एक आमचो एक मागणी आसली की जे मार्केटाचे जे मेन गेट आसा पळय आनी जे मेन रोड आसा मार्केटाचो थंय प्रॉस्टिट्यूट्स रावतात. मार्केट हे फॅमिली प्लेस. हांगा लोक शॉपिंगेक येतात बायल्या भुरग्यांक घेवन शॉपिंगेक येतात. थंय अशे लोक जे प्रॉस्टिट्यूशन चलपाक जायना. ही खूब लाजीरवाणी गोश्ट म्हापशा खातीर की मेन रोडाचेर अशे सकाळचे सांजचे आनी दनपारच्या टायमार प्रॉस्टिट्यूट्स लावतात. तेजेर बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता. कित्याक सांग जे अशें फाल्यां दिसांनी एक इन्सिडंट जाल्लो की अशी बऱ्या घरांतली खंय चेडवां बायलां रावतात तांकां वायट नदरेन लोक पळयतात. अशें जावचें न्हू. अशे इन्सिडंट्स परत जावचे न्हू म्हणून आमी मागणी केला की जेंचेर एक्शन जावंक जाय. तशेंच जे बारीक बारीक बाजारांत चोरयो जातात पळय जावं कितें तेजेर एक्शन घेवची. आतां हे एक तुमकां सांगूंक सोदता की हे कित्याक जाता की आमचो डावट आसा की जे भायले जे आतां क्रिसमसाच्या टायमार डेकोरेशन घेवन जे येतात पळय ह्या म्हयन्यान स्पेशली ह्या म्हयन्यान आमच्यो चोरयो मार्केटांतले खूब वाडटात. कित्याक भायले जे वेंडर्स म्हण येतात पळय ते अख्खो दीस वेंडर म्हण आसता रातचे तेच चोरयो करतात. आतां आयज जी चोरी जाला पळय शांतालू हॉटेलान तर ताका आयज पुलिसांनी धरलो सुद्दां एकट्याक. एक एक्यूज आसा एकटो तो त्याच ग्रुपांतलो अशें आमकां डावट आसा. हेजेर पुलिसांनी परत एक्शन घेवची अशी मागणी करता. रातचे बी न्ही थंयसर खुबशे जाण अशे बेवडे अशे विचित्र अशे लोक थंयसर बसता सगळे हेजे आनी तांकां न्ही जेवण एन्जॉय करसून फुकट मेळटा. आनी ते कितें करतात तेंचे फुकट हें करता मागीर ते कचरो उखलता आनी कितें करता दिसाचे जे कितें पयशे मेळटा पळय तांकां तितून मागीर ते सोरो पियेतात. सोरो पयशे घेवन हें करता जेवण तांकां फुकट मेळटा आनी थंयसर सगळे घाण करता आनी सगळे हें करून उडयता सगळें मॅच मार्केटा कडेन हें करून. तेन्ना म्हाजी रिक्वेस्ट आहा की तेंचेरूय मातशें एक्शन घेवचें म्हणून पुलिसांनी. आमचे शॉपार मागीर चोरी जाली. आमचे कितें कामगार आमचे सकाळी फुडें येता न्हू 5:30 सुमार येयला जाल्यार हांगा जाल्यार आमचे धुंवर सुटलेलो. तेन्ना दिसता हांगासर तो असो हांगा टाके वयल्यान तो वयर चडला. टाके वयल्यान वयर चडला सकयल देंवला तो आनी आमचो गल्लो फोडपाचो ट्राय केला तेणी. लॉक ओपन जायना म्हणून तेणी ते गल्ल्याक हांगा उजो घातला. ही सगळी म्हाजी ती गव्हर्मेंटाची ती कागदां म्हणजे चलनां बिलां ती पेटयला सगळी लायटीची बिलां. आमचे भुरगे हांगा टायमार पावले म्हणून सांगता आमचो हांगा आयज मान उजो पेटोवन खाक जावपाचो. आनी आमकां मागीर दिसता जाली कितें शॉर्ट सर्कीट जालो. तो चोर आमकां त्या टायमार मेळ्ळो म्हणून आमी साल्वार. चोर खंय आसलो तो? चोर हांगा पडलो टायट पिवन. भितर आसलो तो? भितर आसलो? हय. आनी खंयसून येयलो तो वयर? ह्या टाकये वरसून ही टाकी आहा ती थंयसून भितर सरलो. फाटल्यान दार ना ताका न्ही फाटल्यान हांगासर आसतो खंय न्हिदता यार्डान बिर्डान थंय ते चरस गांजा तसलो जाता तो. आनी हेला कितें काय ना म्हटल्यार म्हाका नुकसान करून दवरला न्हू आतां 21,000 रुपयाचो. म्हणजे शटर तोडला सगळें सामान म्हाजें नाश दोस केला. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खनगांवकार आनी सानिका नागवेकार. ह्यो एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. RGPन येता ते लोकसभा वेंचणुकेंतले उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार जाहीर केल्यात. उत्तरेंत अर्थातच RGPचो सुप्रिमो मनोज परब जाल्यार दक्षिणेंत रॉबर्ट परेराचें नांव जाहीर केलां.
म्हापसा टॅक्सी स्टँडार जाल्ले सभेत आरजेपीन लोकसभा वेंचणुकेचे उमेदवारी खातीर ही 2 नांवां जाहीर केली. सगळ्यांनीच भाजपा आनी काँग्रेसीच्या कारभाराचो पंचनामो केलो. भाजपाची आताची राजवट गोंयकारपण सोंपोवपाक कशें पावलां मारता ते पुराव्या सयत सांगले आनी गोंयची अस्मिताय राखून दवरपाचो उलो पोटतिडकीन मारलो. अरे जर आमकां पडोवंक ना जाल्यार कोणाक पडला? कोण फुडाकार घेतलो आमचो गांव राखपाक, आमचे गोंय राखपाक? ही गोंयची अस्मिताय जी आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरलेली ती कोण राखतलो? आमी राखपाक जाय न्हू, आमी फुडें सरपाक जाय न्हू. आणि आताचो साऊथ गोवा कॅन्डिडेट बाब रुबर्ट पेरेरा मनोज परब हो आमचो नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट. अस्तित्व सभा गोंयकारांचे अस्तित्व, गोंयकारांचे अस्तित्व आयज खंय गेला? गोंयकारांचे अस्तित्व, हे अस्तित्व आमचे आयज धोक्यान आसा. गोंयकारांचे अस्तित्व समज राखता आनी राखपाक जाय जाल्यार गोंयकारांनी एकजूट जावन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक तुमचो तेंको दिवपाक जाय. आनी ही जी दोनूय एमपीची सिटां आसा नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा, बीजेपी काँग्रेस फोटिंगपणा करून करून मारीत आसा, बोडयो मारीत आसा आनी मारीत रावतले आनी काबार करतले. पण आमी प्रण घेवपाक जाय की आमी हे फावट रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक निवडून हाडटले. तेन्ना काय ना हांव खात्रेन सांगता. आनी आयज जे पळय म्हणटात ते हे कोण ग्रँड पार्टी करया आनी सपोर्ट करया, हे करया तें करया, आयज पॉलिटिशियनां लागून न्हू तुमकां लागून उरलोले गोंय काबार जाला जाल्यार ह्या नाड्या लागून जे भायर रावन उप मारतात, बोड मारतात, हे कितके येतात बॅग खंयच्यान घेतात ते आमकां खबर ना. पूण हेंकां आमच्या भुरग्याचो फुडार साल्वार करपाक एक लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ही ऑपॉर्च्युनिटी हेचो भायर रावन हे भोगताय ते काबार करतले. आनी हांव मागता हेसले सुणये भोगताय तेंचेर आमी नदर दवरप ना. आनी हे मालदिसांव देवाच्या फुरसांचेर हे महालक्ष्मीचे हात दवरले तेंगेर एक पडटा ते पडटले. जे पळय आयज आमचेर एलिगेशन घालतात तेंचेर ते डबलान पडटले, हे खात्रेन सांगता. एक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कितें सगळे जे पळय सांगपाक हालोलें तेंच्यान सांगलें. हांवें केन्ना एक्सपेक्ट करूं ना हांव कॅन्डिडेट जाता. इवन हेज पासून फकत म्हगे एकूच इंटेंशन आहलोलें की आरजीपी जॉयन जावपाक. म्हाका मनोजा बरोबर एक फोटो मारो जाल्लो आनी पयले फावटी म्हाका मनोजा बरोबर फोटो मारो मेळ्ळो अक्षय. ते म्हगे एक्सपेक्टेशन आहलेलें आनी हांव क्रावडार राशी धांवपाक येयल्लो. हांव तें कांय करूंक येयना पूण फॉर्च्युनेटली कितें करून जालें आनी कितें जालें तें खबर ना, तें जालें. आनी आयज ही ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका दिल्या आनी ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या हेजेर हांव 100% म्हाका जायतें गायडन्स आहा कितें आमकां पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना. मनोज एसो लिडर आहा आनी सगळे ईच एंड एवरीवन इवन तो कॅमेरा पासून जोता त्या भुरग्या कडेन आमी शिकतात. आमी पॉलिटिकल एकमेकाचें शेअर करून आमी शिकतात. कोण न्हू सेम लेवल. सपोज मनोज तर म्हणटा जो आमचो लिडर आहा तो म्हणटा आपूण तुमच्या सेम लेवलाचो जाल्यार आमी सेम लेवल हांवें म्हणूंक जायना आनी कोणूच म्हणपाना. आमचो लिडरूय हे स्टँडाचो. आमी वी आर प्राउड ऑफ आवर लिडर. आनी आमी जेन्ना म्हाका हें दिल्लो हांव एक विश्वास दवरता दोनूय सिटां तुमी आमकां भोवमतान जिखून दिता मोग जो पळय दाखयतात तो आमी तुमी हेचो फुडें दाखयतले आनी आमकां निवडून हाडटले म्हूण आमी सजमतात आनी आश दवरतात. म्हणटले आमी आमच्या हक्कान जो आमकां संविधानान रायट दिला त्या हक्कान आमची पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर केले आनी ती पॉलिटिकल पार्टी येता त्या निवडणुकीक दोनूय सिटां घालतली. दोनूय सिटां घातला, दोनूय आमी डिक्लेअर केला आनी दोनूय सिटां आमी जिखतले. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी सानिका नागवेकार. रस्ते खणप आनी खणटाना पायपलायन फुटप ह्यो घडणुको आतां नविनात उरल्यो नात. PWD विभागाच्या हलगर्जीपणाक लागून सामान्य लोकांक खूपच त्रास सोंसचे पडटात. मांद्रे सावंतवाड्यार उदकाची पायपलायन फुटोवन हजारांनी लिटर उदक व्हांवून गेल्ल्याची बातमी गोवा 365 दाखयल्ली. त्या उपरांत विभागाक जाग येयली. पळयात संदीप कांबळकराचो रिपोर्ट. PWD पेडणे
जे डिपार्टमेंट आसा आनी तेंचें काम पळयल्यार खरीच तेंची कीव करीनशी दिसता. कारण काल हांवें एक विचारलें की वयता थंय तुमची पायपां फुटलेली आसा आनी उदक कितलेशे लाखो लिटर उदक व्हांवून वयता, ताचेर तुमचें कितें आसा? तर ते म्हणटा म्हाका तें खंय? तर हांवें तांकां म्हटलें कितें गोवा 365 जर चॅनल पळयलो जाल्यार तुमकां सगळें सारकें डिटेलान मेळटलें आसलें. ते पळयना तुमी म्हणून. आनी खरेंच हांवें तांकां काल सगळे स्पॉट्स सांगलेले आसा. मांद्रेन जितले स्पॉट्स आसा तितले हांवें तांकां सांगलेले आसा. आनी काल बरोबर एका स्पॉटाचेर जो मेजर स्पॉट आसलेलो सावंतवाडा म्हणटा थंय तेंच्यांनी येवन काल सोमतेच फोडपाक स्टार्ट केलें आनी सोमतेच तेंच्यांनी ते सारकें करून गेले. जर आनी अशे खूब स्पॉट आसा, 6-7 स्पॉट आसा एकाच रोडाचेर, जर बेगीन जर केले जाल्यार कितलेशेच लाखो लिटर उदक कोणाक जाय न्हय, तानेल्लो मनीस आसता तांकां पिवपाक मेळटलें. पण डिपार्टमेंटाक ते कळना. ते म्हणटा आतां आमी 7 MLD जास्त सोडलेलो आसा, 7 MLD जास्ती सोडला ताका लागून पायपां फुट्टा. अरे पायपां फुट्टा जाल्यार तुमी ती रिप्लेस करपाक जाय. म्हणून ते उदक पिड्ड्यार करूं नाका. फुडले दीस आसा ते उदकाक लोक हाल काडटले. आनी जर तुमी अशें जर करपाक रावले न्हय जाल्यार ते 7 MLD आहा ते 5 MLD करा. कारण उदक जर चड वयता जाल्यार सद्या ती पायपां बी फुट्टा जाल्यार पयलीं पायपां सारकी करा आनी मागीर तुमचें हें आसा तें करा. थंय रस्त्याचेर पायपां फुटलेलीं आसा, आमी हायलायट करता आनी तुमी रिएक्ट जाता. ना जाल्यार म्हयनो 2 म्हयने चालूच आसता. आतां अशे 2-3 अशे स्पॉट सावथ वाड्यार आसा. हांवें ते हायलायट करून सुद्दां दाखयले पूण आजून तुमी रिएक्ट जायना. कित्याक अशें उदक वचपाचें, उदक पिवपाक मेळना. तुमच्या घरा कडेन आयल्यान सुद्दां हे उदक फुटलेलें आसा. पूण म्हाका दिसता कोणूच रिएक्ट जायना. लायनमॅन कोण काय करिना. कितें जालें जसं लोकांची जुनी GIG कनेक्शन्स आसा आनी आतां आमच्या लायनीक बरोच प्रेशर आसा. सो GIG कनेक्शन्स कोरोडेड आसा पळय ती बऱ्याचशा जाग्यार आतां लिकेज जाल्लेली आसा. तांकां रोड कटींग आसा. बरीचशी कनेक्शनां प्रेशरा खातीर आतां लिकेज जाल्लेली आसा. सो आतां आमी एक ती कनेक्शनां रिपेर करीत आसता. आतां इतली कनेक्शनां लिकेज जाता की आमकां एट अ टायम करूंक मेळना. पण एक करून सगळें आतां कवर अप करीत आसा. कितलें उदक वयता तें कळटा तुमकां? हय उदक वता तेतून आमकां प्लस रोड कटिंगय घेवचें पडटा. लोकां कडेन आमकां कॉपरेशन घेवचें पडटा. रस्त्याकय आमकां इंटिमेट करचें पडटा. थोडे लोक मटेरियलय दिना मग आमीच ते डिपार्टमेंटली करूंक काडटा. सावथ वाड्यार आतां 2 म्हयने जाले एका थंय भरपूर पाणी वयता. ती एरिया आमचो दुसरो गौरीश ठाकूर म्हणून आसा हेच चल्ला तेका लागून. ताकाय आमी सांगलेलें आसा ते एरिया पळयता तेका आनी ते कनेक्शन जे वेस्टेज जाता उदक आहा न्हू ते बंद करपाचें तातूंत बेगीन ट्राय. थावजंड्स ऑफ लिटर ओके वयता. एक्शन घेता न्ही केन्ना घे आयजो सांगता हांव ते स्टाफाक हें करता. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली. सोमारा गोंयच्या इतिहासीक मुरगांव बंदराच्या नांवान भारतीय नौदळाच्या देशांत बांदिल्ल्या INS मुरगांव ह्या विध्वंसक नौकेचे प्रतिकृतीचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान अनावरण केले. उक्तावणा वेळार जहाजाची जबरदस्त क्षमता उजवाडाक हाडली आनी भारताचे सागरी उदरगतीचे गोंयचे म्हत्व अधोरेखित केले. INS मुरगांव हे विशाखापट्टणम वर्गाच्या स्टेल्थ गायड मिसाईल विध्वंसकाचे दुसरे जहाज. माझगांव डॉक लिमिटेडात ते बांदिल्ले आनी 18 डिसेंबर 2022 दिसा सुरू केल्ले. ह्या जहाजाचे प्रगत तंत्रगिन्यान आनी शस्त्रां भारताचे वाडटे नावीक पराक्रम आनी संरक्षण उत्पादनात स्वावलंबन दाखयतात. गोंयांतल्या बंदराच्या नांवान ह्या जहाजाक नांव दवरला. राज्याचे गिरेस्त सागरी दायज आनी राष्ट्राचे दर्यादेगेवेल्या दायजाक दिल्ले योगदान दिसून येता. To be our latest stealth destroyer of the Indian Navy. For your information, if I am not revealing a state secret,
The next ship is going to be commissioned on 26th at Mumbai. As was highlighted during the evening's program, the state of Goa and the Indian Navy have had a long history since its liberation, and today happens to be the eve of the liberation of Goa. Today also happens to be the first birth anniversary of the ship INS Marmugova, because it was exactly 1 year back that it was commissioned at Goa, and we had the presence of the Honorable Chief Minister and Honorable Governor of Goa in that event. This is a proud moment for a state of Goa, and I'm sure this event will be the springboard, the nautical ties of the Goa shares with the Indian Navy, and more so on with the INS Marmugova in particular. I have been made aware that the indigenous content of this warship is about 75%, which is significant jump from our predecessor class of destroyers. INS Marmugova is a true encapsulation of the spirit of the Make in India, and our endeavor become the Atmanirbhar Bharat. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीष परब आणि संगीता ओली. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गोंय मुक्ती दिसा सांताक्रूज आनी देगेकुशीच्या वाठारांत खुशालकायेचो संदेश दिवपाचो म्हान आध्यात्मीक वावर सांताक्रूज होली क्रॉस चर्चीन केलो. जेजूचें वचन मुक्ती दिसा कडेन जोडपी मोलादीक विचार पाद्रीकारान लोकां मेरेन पावयले. सर्गीच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका दिन वाजता. आयज आमी आमच्या गोंयचो स्वतंत्रतायेचो लिबरेशन डे आमी मनयला, आनी ह्याच दिसाक ह्या सांजेच्या वेळार जेजून हाडलेली कोरी खुशालकाय दिवंक एका एका वाड्यान आमी भेट दितले. ही भेट जावन आसा जेजूची भेट. जेजून जे जल्मा दिसाक आपणे ह्या संवसारांत आमकां हाडलेलें हेंच ह्या वेळार आमी दुसऱ्यांक दिवंक सोदता. क्रिसमसा निमतान जेजूच्या जल्माचो तयार केल्लो देखाव वाड्या वाड्यार भोंवडावन जेजूचो दया, क्षमा आनी शांतिकायेचो संदेश चडांत चड लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न जालो. फादर रिचर्ड रॉड्रिक्सान ते विशीं म्हायती दिली. पळयात. आमी ह्या वेळार हो आमचो देखावो घेवन आमी वाड्या वाड्यांनी भितर सरतले. ह्या जेजूच्या जल्माची खुशालकाय ह्या वाड्यान परगटूं, आनी ही तयारी आमच्या जायत्या भावांनी करूंक आदार दिला. आमचे तरणाटे, कॅतेकिस्ट आनी हे दुसरे आमचे भाव भयणी जायतो तोकूस घेवन हो देखावो तांच्यांनी तयार केला. एके भाशेन बरो संदेश आमच्या गांवच्या लोकांक दिवंक आनी तांची ह्या जेजूच्या जल्म समारंभांक बरे भाशेन तयारी करूंक. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू. गोंयांत डिसेंबर ते 25 तारखे मेरेन सुके हवामान अनुभवपाक मेळटले. कांय कडेन धुके आनी दव पळोवपाक मेळटलो. फुडले 4 दीस तापमान सामान्या परस चड आसतले. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत 23 डिसेंबर मेरेन हवामानाची शिटकावणी ना. फुडल्या 48 वरां धुके आनी दाट दव पडपाची शक्यताय हवामान विभागान उक्तायल्या. कांय प्रमाणात मळबात कुपां पळोवपाक मेळटली. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.